सुसुम्य आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या सुसुम्य आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाडता अर्गा बलिदान भेटून तुका वाखणता स्तुती गीता गायनाने तुका हरसिता तुमी केल्या उपकारान अर्गा पाठयता आधार जोडूंक तुझे सरशिता होऊन आयल्या अर्गा बलिदान भेटून तुका वाखणता स्तुती गीता गायनाने तुका हरसिता तुवें केल्ल्या उपकाराक अर्गा पाठयता आदार जोडून तुजे सरशिता होऊन आयल्या सुसुम्य आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या सुसुम्य आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाडता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सव आमचे एकवट सदांच तुमचे सव्वे आस तुमचे सव्वे आसो जेजू ते मोगाच्या भावानो आणि भयण्यानो आज हांगासर आमकां भोगता आमी कुडीन भलायकेंत आसा खावंक जेवंक पिवंक न्हेसोंक सगळें आसा आमच्या शिकपा वरवीं जानवय आसा ह्या संवसाराची ग्रेसकाय आमकां आसा ह्या कुडीची सोबाय आमकां आसा हेरांचो आदार आमकां आसा सांगात आमकां आसा म्हणून तुमी चिंता जाल्यार ते आमकां शांती समाधान जोड दिना ती तुजी म्हजी आमची आस्त न्ही ती तुजी म्हजी आमची ग्रेसकाय न्ही हें सगळें आसो न्ही जर तर पवित्र आत्मो तुजे सवय ना तर तुजे कडेन कांयच ना आनी तो पवित्र आत्मो आसा तुजे सवय तुजे कडेन सगळें आसा सकड आसा कांयच उणें ना देखून त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर आज प्रत्येक तरान आज आमी मागूंक वेता जायत्यांक आमकां त्या पवित्र आत्म्याच्या वैदेण्यानी भरलां कृपेन भरलां सक्त्यान भरलां जानवान भरलां पूण आनीकी हांगासले हर एकल्याक त्या देण्यांनी बरोवंक मात न्ही तीच फळां आमचें थंय हर एकल्या थंय दिसून येशें तसो पवित्र आत्मा आमच्या थंय येवन बिडार करचे खातीर जर तर मनां नितळनात काळजां पवित्र नात आमचे कुडीन निस्कळनात तर ह्या घडयेंत आमच्या पातका वरवीं तें वय पवित्र आत्म्याक आमच्या थंय येवन बिडार करूंक आमीच कारण जाल्या म्हणलें समजून चिंतनांनी शब्दांनी भोगनांनी केल्लीं सर पातकां आमी वळखून घेवया मात न्ही आमच्या थंय पवित्र आत्मो नातल्या वरी ह्या बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आमी नातल्या वरी हेरांक कितें एकवटांत हाडूंक आमी सुकल्या तर एकामेकाक भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वशक्तिमान देवा तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारो मनांत चिंतून तोंडांत उतरलो वायट आदरान हांवें जायती पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संवाद वरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या शास्त्रां लागीं विनंती करत प्रार्थना करता सर पदुदा देव आमचे काकळत करून सर आमची पातकां बुक सर आमकां ससनच्या जिविताक पाव सोमिया कामो सोम्या प्रेसा काक्रोता प्रेसा काक्रोता
महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा सस्नाच्या सस्ना ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया. सर्गीच्या आबा मंगळा बापा देण्याच्या दातारा तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्तान बसलेलो तो आत्म पवित्र आत्म मजतदार जाऊन आमच्या संगता सदांच आसूंक त्यावरी सदांच बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जीवन व आमच्या पवित्रपणावरी आणि बऱ्यापणावरी सदांच तुका मान आणि महिमा देऊक या संवसारात जीवन असताना तू आमकां कृपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवी पयले वासा धर्मदुत्या कृत्या पुस्तकांतले वासा अध्याय 2 ओळ 1 ते 11. Reading from the book of Acts of Apostles, chapter 2, verses 1 to 11. पवित्रात्म्याचे येणे. पेंतकोस्ताच्या परबेचो दीस आयलो आसता ते समेस्ती एक सुवातेर सांगाता मेळून आसले. तेन्ना एकच सणे कठीण जड वारें आयलेल्या बरी मोळबारतावन एक आवाज आयलो आनी ते बसून आसलेले त्या घरान भरलो. तवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारको जिबो त्यो विंगड विंगड जावन तांच्या मदल्या हरी एकल्याचेर वचून रावल्यो. ते समेस्त पवित्रात्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाचा सक्ते प्रमाणे परकी भासांनी ते उलोवंक लागले. संवसारांतल्या हर एक गांवचे भक्तिवंत जुदेव त्या वेळार जेरुजलेमाक आयलेले थंय आसले. ओ आवाज आयकून लोकांचो व्हड एक जबो एकठांय जालो आनी तांणी उलयिल्ले हर एकल्यांक आपापले भाशेन आयकतले देखून लोक सकड तटक्क जालो. ते शर्मेले आनी विजमीज जावन म्हणाले, पळया हे उलयतात ते समेस्त गलिलिया न्हय तर आमचे मदल्या हर एकल्याक ते उलयतात ते आमचे आमचे माय भाशेन आयकता तें कशें. आमी हांगा आसाव पार्थियांतले, मेदियांतले, एलामांतले, मेसोपोटेमियांतले, जुदेयांतले आनी काप्पादोसियांतले, पोंतुसांतले आनी आसिसांतले, फ्रिजियांतले आनी पेंपिलियांतले, इजिप्तांतले आनी सिरेन भोंवतणीच्या लिबियांतले आनी थोडे रोमातावन सयत आयलेले. जुदेव आनी जुदेव धर्माक आयले वरस मेळिल्ले क्षेत्रांतले आनी अरबिस्तानांतले सयत. तरी देवाच्या विचित्र कृत्या विशयन ते सांगतात ते आमी आमचे आमचे माय भाशेन आयकता. देवाचे उतार हे देवाचे वड पुराण Cristo fez Paula, Santos, Cartas, Rotaci,
वर्णूक कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची किती सोबीत पावला ती संतोष चढतले दूताची वर्णूक कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची घेऊन येता शांती तो सांगून घेता तुका तो भोरी गबारान येता सोडवण तुका वासायचा घेऊन येता शांती तो सांगून घेता तुका तो भोरी गबारान येता सोडवण तुका वासायचा कितली सोबीत पावला ती संतोष चढतले दूताची वर्णूक कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची कितली सोबीत पावला ती संतोष चढतले दूताची वर्णूक कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 12 वोळ 1-13. 1 Corinthians chapter 12 verses 1-13. विविध आत्मिक देणी. भावांनो, पवित्र आत्म्याच्या देण्या विशान तुम्ही नेणारी जायनये म्हूण म्हजी अपेक्षा. तुम्ही अनुभवार्थी आसतना तुमचेच कुशेप्रमाणे मोन्या बोंब्यांक अरदान करूंक धांवतल्यात म्हूण तुमीच जाणात. त्या पासत हे हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो कोणीय मनीस जेजू शिरा पडलेलो म्हणना. तेच परी पवित्र आत्म्याच्या प्रभावा विणे कोणीय मनीस जेजूच सोमी म्हूण सांगूंक शकना. आत्मीक देणी विविध पूण एकच आत्मो ती दिता. सेवाय वेगवेगळ्या तरांची आसा पूण एकच सोम्याची आमी सेवा करता. आनी कामाय वेगवेगळ्या तरांची आसा पूण सोमेस्तातें सर्व कामां जारी करता तो देव एकलोच. हर एकल्यातें दिसून येता ती पवित्र आत्म्याची देणी सोमेस्तांच्या आदाया पासत म्हूण दिल्यान. अशें पवित्र आत्मो एकल्याक जाणवायेन उतार परगडचे देणें दिता, आनीकल्याक ते अर्थून विवार दिवचे देणें, एकल्याक त्याच आत्म्यातें भावार्थाचे देणें मेळटा, आनीकल्याक पिडा गूण करचे देणें, एकल्याक असर्या करचे देणें, आनीकल्याक प्रवाद करचे, तिसऱ्याक प्रेरक आत्मे परकून पळोवचे देणें मेळटा, एकल्याक विचित्र भासो उलोवचे देणें, आनीकल्याक ह्या भासांचो अर्थ सांगचे देणें. पूण ही सर्व देणी दिता एकलोच आनी तसो आत्मो आपले कुशेप्रमाणे एकल्याक तो ती वांटून दिता. कूड एक जाल्यारी सांदे जायते आसा आनी कुडीचे ते सर्व सांदे जायते जाल्यारी एकच कूड जाता. तेच परी क्रिस्तांतय घडटा. आमी सोमेस्तांनी, जुदेवांनी आनी हेर जातींच्यांनी, स्वतंत्र जाणांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एकच आत्म्याते पवित्र स्नान घेतला आनी एकच आत्मो आमकां सोमेस्तांक पिवान आसूं दिला. देवाचे उतार हे देवाचे वडोवडा. संतोष पावया आमी संतोष पावया नव्या सगळ्या जीवाला आराधूया आराधूया आज आमच्या सर्वोत्तरा. संतोष पावया आमी संतोष पावया नव्या सगळ्या जीवाला आराधूया आराधूया आज आमच्या सर्वोत्तरा. हालेलुया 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 दरबाराच्या सर्वेस पोरा उल्हासूया. हालेलुया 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 दरबाराच्या सर्वेस पोरा उल्हासूया. हालेलुया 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 दरबाराच्या सर्वेस पोरा उल्हासूया. हालेलुया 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 दरबाराच्या सर्वेस पोरा उल्हासूया.
सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सौम्या जुआंचो शुभ वर्तमान अवस्वर 20 वळ 19 जावन 23 पर्यंत जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 20 वर्सेस 19 to 23. त्यासाय तरा संजेर जुदेवांच्या अभियान शिस दारां दंपोन भितर एकठांय जावन आसले. तो जेजू तांचे मदें गात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें. सोम्याक देखतास शीस संतोशान भरले. परत्यांचेसून तांकां म्हळें शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचे श्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती बोगसतलीं. जांची पातकां तुमी बोगशिनात ती बोगसाशिनात. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता सोम्याक देखतास शीस संतोशान भरले. तसो संतोष सदांच तुमचे सवे आसच्या खातीर जेजूक आयकूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो, देव खंय आसा? सर्गार आसा. जेजू खंय आसा? तोय सर्गार आसा. तो संवसारांत कोण आसा? ताणें धाडिल्लो पवित्र आत्मा आसा. आतां पवित्र आत्मा संवसारांत आसा म्हूण कशें कळटा? हाचे पयलें वाचता पळय तुमी चीत दिवन आयकताले तर आमकां कळटा. आतां सर भासांनी संवसारांतल्या सर भासांनी देवाचें उतर वाचूंक मेळटा की ना? आयकूंक मेळटा की ना? म्हणल्यार सर्त कितें? म्हणल्यार सर्त कितें? पवित्र आत्मा संवसारांत आसा म्हणून एक रुजवात आमी वाचता एफेसकारांक पयल्या पत्रांत अवस्वर 6 आनी वळ 17. एफिशियन्स चॅप्टर 6 वर्स 17 कितें म्हणटा? बाचावेचें देणे तुमचे शिरस्त्राण म्हूण घेया. तुमचे शिरस्त्राण म्हणून घेया. पवित्र आत्मा दिता तें देणे. पवित्र आत्मा दिता तें देणे म्हणजे देवाचें उतर जावं तुमची तलवार. जावं तुमच्या हातांत एक तलवार. पवित्र आत्मा दिता तें देणे खंयचें जावन आसा? आतां जायतीं जाणां म्हण येता ह्या जायते सेवाक हें हातेर घेवन देवाचें उतर प्रगट करना आसात की ना? तर हें देणें कोणें दिलां? पवित्र आत्मा दिता तें देणे म्हणजे देवाचें उतर जावं तुमची तलवार. हांगा जमून जाल्यार तुमकां हर एक ल्हानशो सवाल म्हजे आयच्या दिसा चिंतून सांगा. म्हाका कोणाक निजाय की पवित्र आत्म्याचें देणें जाय तर हात उबारा. कित्याक जाय तुका पवित्र आत्म्याचें देणें? हांगा कॅमेरा दवरला देखून म्हाका कॅमेरा मुखार येवंक नाका भियान बसोंगी. हांव हांगा देवाचें उतर आयकूंक येता म्हणून कोणाक कळचें नाका तशें भियान हांगा येवंगी. आनी धैर्यान वय हांव जेजूची म्हणून सांगच्या खातीर मात्र जोशुआ आनी ताच्या कुटुंबा बरी सगळे म्हणजे कुटुंब जेजू साक्ष जावच्या खातीर जेन्ना तुमचे पवित्र आत्मा येतलो तुमकां बळ मेळटलें आनी तेन्ना कितें जातलें? आपोस्तलांची कृत्यां 1:8 कितें सांगता? एक्ट्स चॅप्टर 1:8. पण तुमचेर पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. हें बळ तुमकां जाय गी? कसलें बळ जाय? सकत तुमकां जाय गी? कळ्ळें? हें बॉडी बिल्डर जावंक जाय गी तुमकां? पयशांची सकत जाय गी? संवसार जाणवायची सकत जाय गी? ह्या पदवी अधिकार ती सकत तो पावर जाय की? कसली सकत जाय? तुमकां बळ मेळटलें तरी पवित्र आत्मा देणें मेळटा तर मेळ्ळ्यार कितें जायचें तुवें आनी हांवें आमी? उपरांत जेरुसलेमान ऐका पुनरुरांत
वाच तू सगळ्या जुदेयान किन्नी गोळींत आणि समारियान मणिपालांत आणि संसाराच्या पोंतांत उडपींत पर्यंत तोट्टामांत तोक्कोटूंत आनी खंय देरे बायलांत आनी पडुकोण्यांत कितें जातलें तुम्ही म्हाका साक्ष दितल्या तुमी तुमच्या म्हाका धर्माक साक्ष साक्ष दितल्या. दितल्यात तुमी तुमच्या जातीक साक्ष दितल्यात तुमी तुमच्या कुटुंबाक साक्ष दितल्यात तुमी तुमच्या विगाराक साक्ष दितल्यात तुम्ही म्हाका साक्ष दितल्या. तुमी तुमच्या सेवकाक साक्ष दितल्यात कोणाक कित्याक रोंबाचे त्या दुकानां उलोवचे आज खरेंच तुमी जेजू साक्ष दिवंक कशी वता जाल्यार तुमकां पवित्र आत्म्याचे देणे आयच्या दिसा लाभतले बेंभिरांत नासतना त्या जेजूक तुमी परगट करून कशी वता जाल्यार तुमकां पवित्र आत्म्याचे देणे लाभतले उलोवंक कळीत नासलेल्यांक की आज पवित्र आत्म्याचे देणे मेळोन उलोवंक तुमकां ते देणे लाभतले जानवाय नासलेल्यांक ती जानवाय जाय तर तें देणे तुमकां लाभतलें पूण ती जानवाय खंयच्याक उपकारा पडटली जेजूक साक्ष दिवंक न्ही गर्वान अहंकारान हांव जाना म्हणून व्हडलो जन जावंक खंयसर तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात कित्याक आयच्या पयल्या वचपान तुमकां मागीर आयकूंक मेळटलें ती सर देणी कित्या खातीर अवस्वर 12 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 12:7 मात्र वाच 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 12:7 हर एकल्या थंय दिसून येतात ती पवित्र आत्म्याची देणी देणी सोमेस्ताच्या आदायापासून हेरांच्या आदायापासत न्ही म्हज्या गर्वापासत हें देवाचें उतर दिवचें हें देणे म्हाका लाभलां तुमच्या आदायापासत खाली हांवें सांगलें तरणाट्यांकी तो पवित्र आत्म्यान कितें जातालें आमी वचता जोएलाच्या बुकांत वचो 3 ओळी 1 आनी 2 जोएल चॅप्टर 3 वर्स 1 and 2 ह्या उपरांत सगळ्या मनशाकुळाचेर हांव म्हजो आत्मो घालतलो बसयला बाबी न्हू चिंते नाका तांकां मात सगळ्या मनशाकुळा बसयला देखून तुवें तुका सांगाचे म्हाकाय बसयला म्हाकाय जायचे म्हाका मेळाचे सगळ्या मनशाकुळाचेर हांव म्हजो आत्मो म्हजो घालतलो आत्मो घालतलो तुमचे पूत आनी तुमचे धुवो प्रावाद करते मागा तुमच्या भुरग्यांनी हांगा आसा फळ आसा आवयच्या मागण्या वरवीं पूत हांगा सेवेंत आसा आवय बापाच्या मागण्या वरवीं हांगा जायतीं भुरगीं सेवेंत आसात आज आवय बापूय तुमी मागानात देखून तुमची भुरगीं सेवेंत येनात मात्र न्ही हांगा येवंक खुशी वरिनात तुमी मागानात हेरांनी तुमच्या खातीर हेरांनी तुमच्या भुरग्यां खातीर मागाचे न्ही तुमी मागाचे तुमच्या स्वाधीन दिला कालच्या हांवें दिसा सांगला तुमच्या स्वाधीन दिल्ल्या त्या शेळ्यांक तुमी सरयचे तुमची भुरगीं तुमच्या अधीन दिल्यात तुमी तांकां सरवच्या खातीर आनी कसलो सरव कालच्या दिसा हांवें सारकें सांगलां तुमकां तरणाट्यांचेर कितें जातलें तुमचे जाणटे सपना सपनेतले जाणटे सयत म्हातारे सयत स्वप्नां देखतले आणि तुमचे तरणाटे दर्शनां देखतले तरणाटे दर्शनां देखतली भाव भयणीनो 32 वर्सां पयलें 32 इयर्स पयलें जेन्ना आमकां ह्या जागांक रिती दिल्ली तुमच्या तशेल्या लायक भावांनी तरणाट्यांनी म्हज्या जिवितांत कितें घडलां तें म्हाका रूप दाखोवन दिल्लें अशें जालां तशें जालां अशें केलां हें सगळें तुज्या जिवितांत घडलां म्हणून रूप म्हाका दाखोवन दिल्लें तरणाट्यांनी न्ही म्हाताऱ्यांनी न्ही भुरग्यांनी शिकोवन दिल्ली तरणाट्यांनी आमकां ह्या जागांक तेन्ना आज भावनी फाटीं घालनाकात रिटायरमेंटाक राखनाकात सगळें बॉल मोडटलें हंतार तुजें सगळें बॉल मोडटलें पूण हें बॉल केदींकूच मोडचें ना तुज्या कुडीची सकत अस्कत जातली तुज्या मोतीची कितें जानवय अस्कत जातली तुज्या दोळ्यांची दिश्टी अस्कत जातली तुज्या खाणी इल्लें कितें म्हणून आयकनाशें केपें जातलें तुजें उलोवचें इल्लें बेबे करून मागीर जीब पडटली तुज्या हाती कामतले तुज्या पांयाक बॉल नासतना मागीर तुगे तोंडां चलाचें पडटलें पूण ही सकत आसा पळय खंयची ती दैवीक सकत पवित्र आत्म्याची सकत ती म्हातारी जायना ती अस्कत जायना देखून तो लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 26 आनी 40 आनी 9 सांगता सर्गींत हांव येवच्या सक्त्यान तुमी बोराज्य म्हणटा देवाचें उतर आयका लूक चॅप्टर 24 वर्स 49 म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणे म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणे हांव तुमचेर पाठयतलो तुमचेर पाठयतलो पूण सर्गींत हांव येवच्या सक्तेन पळय न्ही ही सकत संवसारांतली सकत न्ही सर्गींत हांव आयल्या ती सकत
पवित्र आत्म्याची सकत संसाराची सकत नाही भावा बहिणीनो. मागे थंय फाटी आहे देखून आम्ही वाचता झेकाराच्या बुकांत वाचो 4:6 ही पवित्र आत्म्याची सकत तुझ्या हातारांची सकत नाही, तुझ्या आयुधांची सकत नाही, न्यूक्लियर सकत नाही, या तुझ्या हायड्रोजन बॉम्ब नाही. ते ऐका ताणे म्हाका म्हळे जेरुबाबेला विशीं सर्वेस्पराचें उतर हें नाही बळान, नाही तुझ्या बळान, नाही पदवेन, नाही तुझ्या पदवेन, पगार म्हज्या आत्म्यान उलयता तो दळबरांचो सर्वेस्पर. देखून सांगले सुरवेर तर तुमचे खंयचेच बळ तुमकां लेखाक नाही. ही सकत आपणाया. आत्मा तुझ्यार आसली ही मात बिरांत तुका आसतली. आत्मा तुवें वगडावन वचो म्हणली बिरांत. आमी वाचता किर्तन 51:10-11-12 पळय आनी कितली बिरांत पळया पाताक आदारलेल्या उपरांत या दाविदाक कसली बिरांत पळया. तो बिरांतीन कितें म्हणटा कशें मागता ऐका. Psalm 51:10-12 एक निर्मळ काळीस म्हाका रसून दी देवा. पळय बिरांत कली पळया. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर एक नवो आत्मो, एक नवो मात्र दिल्या पावना. तीर आत्मो येवच्या वर्सा परतून ताका सोदून येनाकात. मेळ्ळा जाल्यार 32 वर्सां जावन म्हजे समय तो आसा. हर एक वर्सा हांव ताका सोदिना, हर एक दिसा हांव सोदिना. एक नवो आत्मो आनी थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. म्हजे भितर घाल. तुझे मुखलो काडून म्हाका भायर आनी तो तुजे भितर आसा जाल्यार ताजे मुखलो तूं पयस वसा न्हय. सगळें वचून तो पवित्र आत्मो आसा जाल्यार म्हाकाच पळया. सगळें काडून सगळें म्हजे तन पयस कर न्ही. त्या पवित्र आत्म्यान म्हाका आज कशें पुनर्निर्मित केला आनी पुनर्उरांत, पुनर जन्मांत, पुनर जिवितांत, पुनर जन्मांत, पुनर मोगांत, पुनर काकुळतींत, पुनर कुरपेंत, पुनर उजवाडांत आनी पुनर्उरांत दवरला पळया. आतां वजोडचें जाल्यार आमी सांगाता मेळाचें म्हणटा देवाचें उतर. सांगाता मेळनासतना हांव भोवंक येता म्हाका पवित्र आत्मा दी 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 म्हळ्यार दिनात. अपोस्तलांच्या कृत्यांत वचून 2 वळी 1-11 ऐका. वयर कितें बरयलां. पवित्र आत्म्याचें येणे केदाळ जाता, देणे तुका केदाळ मेळटा. आतां ऐका. पेंतेकोस्ताच्या परबेचो दीस आयलो आसता ते समेस्त एक सुवातेर सांगाता मेळोन आतां पेंतेकोस्त म्हळ्यार कितें. पेंटे म्हळ्यार 50 दीस. जेजू सर्गा सोडून गेल्ल्या 50 दिसा उपरांत म्हणून अर्थ. आनी पेंतेकोस्ताच्या दिसा कितें करनासली. दुकरा मास रांदून आसली ना गे. कितें करनासली. ते समेस्त एक सुवातेर सांगाता मेळोन आसले. डान्स करतले. ते सकट सांगाता मेळ्ळे, मागण्याक सांगाता मेळ्ळे. ते पाटये मागीर अपोस्तलांच्या कृत्यांत 1:14 कितें सांगता. Acts chapter 1:14 कितें सांगता. आनी जेजूची माता मेळोन, जेजूची माता मेळोन, थोड्यो स्त्रियोय मेळोन, आनी जेजूचे भावी थोडे जेजूचे भावी मेळोन तांचे सवे आसले. अशें ते एका मनान खळा नासतना मागणे करीत आसले. मागणे करीत आसले. मागणे नासतना पवित्र आत्मो ना भावा भयणी. आतां पाटी वच आनी वाच. तेदवा एकासाणे कठीण चड वारे सांगाता मेळिल्ल्या वेळा, मागण्या सांगाता मेळिल्ल्या वेळा एकचपणे कठीण चड वारे आयिल्ले बरी. पण एका मनाचे जावन मागताना, भावडतान मागताना. आज पळय आज कितलो लोक आयला म्हण पळोवंक कोणी आयला तर कांय जायना. आनी कठीण चड वारे आयिल्ले बरी मळबार एक आवाज आयलो आनी ते बसून आसलेले त्या घरांत भरलो. तवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारको जिबो. त्यो विंगड विंगड सावन तांच्या मदल्या बसला कडेच मागता मागतानाच मळा बुकतें जाता, आकाश उक्तो जाता आनी जळच्या उज्याच्या जिबे रुपार देंवन येता. हांगा पेंतेकोस्त परबे दिसा कित्याक उज्याच्या जिबे रुपार पवित्र आत्मो देंवन आयलो. पयलेच सांगा बरोवन घाला सांगून दिला. तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. म्हळ्यार पवित्र आत्मो तुमचेर आयिल्ल्या वेळार उज्या बरी तुमी जातल्या, उजोत जातल्या तुमी. उजो कितें करता. थोडे फुडें तुमी म्हाका पळयता तांकां उजो जाल्लो, उजो पेटुल्लो. तो पवित्र आत्मा येतलो तो उज्यान आनी पवित्र आत्म्यान तुमकां स्नान दितलो. तो उज्याच्यो जिबो देंवन आयल्यो. त्यो विंगड विंगड सावन तांच्या मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो. पळय न्ही जिबो त्योच पूण विंगड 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 हर एकल्याच्या तकलेर खंय येवन उबे रावल्यो. तांच्या मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो. हर एकल्याचेर म्हळ्यार तकलेचेर म्हळ्यार कितें समजलें तुमकां. ऑप्शन तर जाणवायत भरता तो.
आमची मनां उजवाडयता. पयलें सत उगड्या पेन जाल्यार तें उतार वचून तुज्या मनांत खंसाच जाय. मुखार ते वाच. समेस्त पवित्र आत्म्यान भरले हा. आणि त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाचा सक्ते अरे प्रमाणे आत्मोन दिता वाचासक्त. वाचासक्त म्हळ्यार कितें? उलोवची सकत. तांकां वाचासक्तीन ताणें कितें केलें? परकी भासांनी ते उलोवंक लागले. तांच्या भासांनी. म्हजी भास तुमकां परकी, तुमची भास म्हाका परकी. उलयल्या रे. हांवें तुमकां सांगलें सुरवेरेत आज पवित्र आत्म्यान सगळ्यांच्या तांच्या भाशेंत देवाचें उतर परगट जायशें केलांगिना, वाचूंक केलांगिना, बरोवंक केलांगिना, जाणा जावंक केलांगिना. पवित्र आत्म्याचें देण नासतना कोणाकच सुवार्थ परगट करूंक जायना. आनी एखादो वेळार तो करता जाल्यार तो सुवार्थ परगट करना, ताचो स्वार्थ मात्र तो परगट करता. हें तुमच्या मतीन कसं? कोणी तो सेवाक जावन दी, जर तो पवित्र आत्म्यान भरला तो सुवार्थ परगट करता. आनी खंयचोय तो सेवाक आपूण सेवाक म्हणून सुवार्थ परगट करिनासतना ताज्यो तूं काणयो घी, ह्या चुटकुलांक घी, ह्या संवसारी गजाल्यो घी, तुका गिरेस्त करूंक घी, ह्या तुका आनी कितें संवसारी रितीन कितें तुका जाय जाल्लें जोड दिवंक घी, तेंच उलोवन रावता. तें पवित्र आत्म्याचें काम न्ही. देखून आज प्रॉस्पॅरिटी कल्चर मस्त वाडला. धांवतात कुडीक संबंद जाल्ले पुरे गरजो काणये लोक धांवतात. तें पवित्र आत्म्याचें काम न्ही. पवित्र आत्म्याचें काम सुवार्थ परगट करचें काम, सेवाकाक वाचा सकत दिवचें काम, जेजू क्रिस्ताक साक्ष जावन जिवचें काम, खंय गेल्यार सुवार्थ धैर्यान परगटचें काम. देखून हांगा मुखार आमी आयकता परकी भाशेन ते उलयतले जाल्यार संवसारांतल्या हर एक गांवचे भक्तिवंत सुदैव त्या वेळार जेरुसलेमाक आयलेले थंय आसले. सक्कड आसले. पयस जावन आसले. कशें पळय तुमी हांगा आसा पयस जावन आयल्यात. आज हांगा जम जावन एका मनाचें जावन आमी मागता आसतना, त्या देण्या खातीर आमी मागता आसतना आज सर्ग उक्तो जायचे आनी पवित्र आत्मा देवान येजय. महात्मे जायत्यांक तें देणें मेळाजय आनी त्या उपरांत जायत्यांक धैर्य, बळ, भलायकी, शांती, समाधान मात्र जाणवाय गिन्यान समजणी मात्र न्ही. ह्या देण्या मुखांत कितें देणी आतां आमी आयकूंक वेता, ह्या फळां आमी आयकूंक वेता, तें सक्कड आमची जायचे. आनी खंय जावन आसलें आयका, तांणी नांवांय दिल्यात. ती नांवां आसतना तुमकां ती तांच्या गांवची नांवां. सर गांवच्या लोकांक, सगळ्या संवसाराकच, संवसारांतल्या हर एक गांवचे भक्तिवंत सुदैव, संवसारांतल्या हर एक गांवच्या भक्तिवंत. देखून काली हो पवित्र आत्मो काले प्रायवेट प्रॉपर्टी क्रिस्तांव म्हणल्यांक ह्या पेंतेकोस्त सभेंत आशिल्ल्यांक सगळ्यांक गरजेचो. ती नांवां वाचून काड. हो आवाज आयको लोकांचो ओडीक समो एकठांय जालो आनी ताणें उलयल्ले हर एकल्याक आपापल्या भाशेन आयकतलें देखून लोक सकट थटाक जालो. वय कितें पडे नेंगी हो काल मुसाराका उलोवंक जायना थट्ट करून हांगा अशी साक्ष दितना आमी विचमीत पावनांगी ते थटक्क जाले म्हणटा देवाचे उतर. आनी ते शिरमेले आनी विचमीत जावन म्हणाले पळया हे उलयता ते समेस्त गलिलिया गार न्हय. हे उलयतात नेंगी आमचे मदलेच नेंगी. आतां जेजू विशयान तशें सांगलें ना. हो नाजरेंतांतलो नेंगी, हो जुजेचो पूत नेंगी, हो मरियेचो पूत नेंगी, हाजे भाव हांगा आसात नेंगी. हाका खंय जावन आयलें मॅथ्यू चॅप्टर 3:16 सांगता. खंय जावन आयली ती जाणवाय. मॅथ्यू 3:16 जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतस आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलेलो ताणें देखलो. आनी देखून ताच्या दुसऱ्या वचपांत आमी वाचता कोरिंथकारांक पयलें पत्र अवस्वर पयलें पत्र अवस्वर 12 आनी वळी 1-13 आयका. वयर कितें म्हणलां? विविध आत्मीक देणी. देखून हो आत्मो तुका दिता सकट तुका दिना. हांगा पळय सगळ्यांक आमी एकल्याकच दिलां हांगी. देखून हांवें केदार सांगचें तुमकां कितें कितें करूंक सांगलां तें मात करा, दुसरें करूंक वचनाका. नाजाल्यार आमकां अधिका प्रसंग म्हणटा आमी. दुसऱ्यांच्या कामांत आमी हें दाय घालता या दोय घालता तर ते अधिका प्रसंग. हांगाय तो दिता विविध देणी दिता. ताच्या पयलें तो पवित्र आत्मा आसा वयता तुज्या थंय. आयका भावानो, पवित्र आत्म्याच्या देण्या विशयान तुमी नेणारी जायनाय म्हूण म्हजी अपेक्षा. तुम्ही अनबावर्ती असताना पवित्र आत्मा नातल्या वेळार आमी अनबावर्ती आमी करचे अनबावर्त्यां बरीत आमी जिवचे अनबावर्त्यां बरी. जर तर तुमच्या थंय पवित्र आत्मा ना, जे कितें अनबावर्ती करतात तेंच तुमी करतात. तांच्यो कितें रिती रिवाज्यो कायदे कानुना म्हळ्यार तांची फेस्तां परबो तांची कितें पुंश येता तशें तुमी तांचे बरीत करतात.
पवित्र आत्मा तुझ्यात नाही आसा जाल्यार तुका अनभव वाटत्या बरी जिवंक सोडिना. अनभव वाटत्या बरी कितें करनासल्यात तुमचेच कुशे प्रमाणे तुमची खुशी करनासत. म्हाका वसोंक जाय हांव येता ती, म्हाका करूंक जाय करता हांव, म्हाका पळोवंक जाय हांव पळयता, म्हाका हाडूंक जाय हांव हाडटा, म्हाका दवरूंक जाय हांव दवरता. तुमचीच खुशी करतात. मोन्या बॉम्ब्यांक आराधन करूंक अनभव वाटत्यांक आसात मोनी बॉम्बी, ते देव न्ही बाबन परकी देव मोनी बॉम्बी ती. सतान आनी आत्म्यान तुका मागणें करून खऱ्या निजा देवाची वळख पवित्र आत्म्यान तुका करून दिल्या तर खंयच्याच बॉम्ब्या मुखार, खंयच्याच मुर्त्या मुखार, खंयच्याच इमाजे मुखार, खंयच्याच रस्ने मुखार तूं सरपडना. रस्ने मुखार हे वो शब्द मोनांत कसया. तशें सांता मुखार, मरिया मुखार, या खंयच्याय भाग्यवंता मुखार आमी सरपडटा तर ती जावन आसा अनभव वाटतेनी करची करणी. पवित्र आत्मा नातल्या वेळार तुमी अनभव वाटत्या बरी जीवन आसल्यात म्हणटा देवाचे उतार. आता त्या पासत हे हांव तुमकां सांगूंक हांव तुमकां सोदतां. सांगूंक सोदता. देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो कोणी मनीस जेजू शिराप पडलेलो म्हणना. हांगा कोणाक मुखार दवरून आमी उलयता? कित्याक? खंयच्या प्रेरणान हांगा उलयता? पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरलो मात्र कितें म्हणटा मुखली वळू तेच बरी तेच बरी पवित्र आत्म्याच्या प्रभावाविणे पवित्र आत्म्याच्या प्रभावाविने कोणी मनीस कोणूच जेजूस सोमी म्हूण सांगूंक जेजूस सोमी म्हूण सांगूंक शकना. आनी तें तुका सत कळीत जाल्या उपरांत हें सत उगडापें करच्या खातीर, हेरांक कळीत करच्या खातीर चवथ्या वळीन ताणें बरयलां विविध देण्यानी तुका तो बरता का. आत्मीक देणी विविध देखून हें सत जेजूस सोमी तो एकलोच देवाचो पूत सो मनीस हांव संवसाराक आयला तुज्या म्हणजे आमच्या पातकां खातीर रगत कुसार मरून परत जिवान जावन सर्गाक सोडून गेला महिमेवंत जाला म्हणून हें सत रुजू करच्या खातीर पवित्र आत्मा तुका विविध देण्यानी नेटयता. कसली ती देणी? पूण एकच मोतीन दिता दिवचें एका सत्म्यान. देखून म्हाका दिल्लें देणें तुका दिल्लें देणें त्या सत्म्यान दिलां जाल्यार ही देणी कॉम्प्लिमेंटरी म्हळ्यार हांव त्या देण्या विरोध तो म्हज्या देण्या विरोध ना. आमी एकलो आनी एकल्याक कितें करता? कॉम्प्लिमेंटींग म्हळ्यार सपोर्टींग म्हळ्यार कशी करता? सेवाय वेगवेगळ्या तराची सेवाय आसा. आसात विविध तरेची सेवा. हांगा देणी आसात, देणी हेरांच्या आदायाप आसत, सेवाय हेरांच्या आदायाप आसत. ऐका मुखार पूण एकच सोमयाची आमी सेवा करता. वय सेवा तर मनशांची न्ही, सेवा सोम्याची. ह्या देण्या मुखांत जायची सेवा सोम्याची. आनी कामाय वेगवेगळ्या तराची विविध आसा. कामां आसात. पूण समेस्ता थंय सर कामां जारी करता तो देव एकलोच. देखून तूं पळय न्ही हांगा कोणा थंय ती पळय ती कामां दिल्यान तुमकां ती तुमी कामां इतले उर्बेन करतात, उमेदीन करतात. तुमी करतात की पवित्र आत्मा करतात? कोणाक जेसो करो मोग आसा पळय ती मात करूंक शकतात. उरलें सुकोवन घालून येतात. तेका सेवेंत आसल्यान तिके समजून घेवचें ती सेवा आहे तुजे पासत न्ही, समेस्तांच्या आदाया पासत. हर एकल्या थंय दिसून येता ती पवित्र आत्म्याची देणी समेस्ताच्या आदाया पासत म्हण दिल्यान ते अशें पवित्र आत्मो एकल्याक जाणवायन उतर परगटचें जाणवायनातल्यार कालें करूं जाता. पयलें देणें जायचें जाणवायचें. आनी 32 वर्सां पयलें आमी मागलें तेंचें एकच. जेन्ना त्या रितीर आमकां लायक भावांनी ती रितीर चलोवन व्हेली आमकां ह्या जगांक आमी मागलें एकच भाव भयण ह्या भावांक आसली ती पवित्र पुस्तकाची जाणवाय म्हाकाय दी देवा. ती जाणवाय कानी तुजे उतार परगट करूंक हांव खोशी व्हरता म्हणून एकच मागलें हांवें. आनी खरेंच ताणें म्हाका दिला. त्या घडयेंत ती जाणवाय वाचतना ती जाणवाय जोडून आसा. ती जाणवाय सभा रितीन तुमकां शिकोण्यात दिल्या मात न्ही कांतारा मारिपात दिवनूच आसा. आमच्या वावरांत ती तुमकां पळोवंक मेळटा. पूण हांगा पवित्र आत्मा तुका म्हाका कसली जाणवाय दिता, कशें उतार परगट करचें म्हणली जाणवाय मुखार बरयलां थंय. आनी एकल्याक ते अर्थून विवार दिवचें. लोकांक समजायचें भाव भयणीन, समजूनच्या रितीन उलयचें. एकल्याक त्या सत्म्या थंय भावार्थाचें देणें मेळटा. आनी कालें देवाचें आयकल्या आमच्या थंय कितें उत्पन्न जायचें? राग न्ही, द्वेश न्ही, मोसोर न्ही, भावार्थ उत्पन्न जायचें. त्या मात पवित्र आत्म्याचें काम. तुजें थंय ते उतार भावार्थ उत्पन्न करता जाल्यार पवित्र आत्मा तें काम करता. आनी एकल्याक पिडा गुण करचें. पिडा आतां पिडा म्हणटा खाली कुडीची पिडा आमची चिंतिनाकात. हांगा इनर हिलिंग रेटीड पळोवं 14 तारीख येता न्हू 18 तारीख मसा आसा. कितली तुमची जिवाची पिडा आसा म्हणल्यार तुमकां कळटा. एक शिकोण्यानी आतां ताच्या उपरांत जुलायन ते डेलिव्हरन्स रिट्रीट आसा. एक शिकोणे आसात. कितली तुमची आत्म्याची पिडा आसा म्हण तुमकां कळटा.
आज आम्ही पिढा गुण करचे म्हणटाना खाली कुडीक संबंध जाल्ली पिढा मात्र मुखार जाता तुझ्या जिवाक कसली पिढा लागल्या बे बिरांत कावजेने आकांत आतूर राय मात्र उणे पण हसकत काय जाल्ली परे गडिता मतीन दवरन कुरवन व्हडलें वजंत माथ्यार दवरन ही परे पिढात पिढा गुण करची म्हळ्यार अर्थ तो बाबा म्हण हांव देखून तो खाली कुडीच्या पिढेक तो मुखार दोन उलयना ही पिढा काडीचे पयले देखून इनरिलिंग रेटेड कोणाचें जावना जाल्यार वेगळी करा डेलिव्हरन्स कोणाचें जावना जाल्यार वेगळीच करा त्याचा मा तुमकां आत्मीक वाडवळ जाता आनी मुखार एकल्याक असर्यां करचें असर्यां करचें देणे आनी एकल्याक प्रावाद करचें पळय विविध देणी आसात तिसऱ्याक प्रेरकत्मे पारखून पळोवचें देणें मेळटा एकल्याक विचित्र भासो उलोवचें देणें आनी एकल्याक ह्या भासांचो अर्थ सांगचें हें देणें सगळें काम पवित्र आत्म्याचें पूण ही सर्व देणी दिता एकलोच देखून कोणेय मागोवंक जायना नींग एकलो सिम्याव म्हणलो आयलो पेद्रू सरशी जुवांव सरशी आमी वचता आपोस्ताच्या कृत्यांचा वचून 8 वळ 20 तुजो दुडू आनी तूं वस मोर म्हळें ताणें मग दुडू आनी पवित्र आत्म्याक येवंक जायना ऐका तवळ पेद्रून ताका सांगलें Acts 8:20 तुजो दुडू तुजे सांगता नास जावन तुजो वचूं दुडू तुजे सांगता नास जावन वचूं देवाचें देणें दुडवान मोलाक घेवयेत म्हूण तुवें लेखलें मूं देखून कितले पयशे दिवन फादर जेरी सांगता बसोवन म्हाका ट्युशन दी जायना भियेनाकात घेवंक जायना हें पळय ही स देणी दिता कोण तोच पवित्र आत्मा आनी 12वी आनी 13वी वळ कूड एक जाल्यारी संदे जायते आसात आमकां एकवटावंक बाव भयणीनो कुडीन कशें विश्व एकवटल्या त्या प्रमाणे पवित्र आत्मा विविध देणे आमकां एकवटायता कुडीचे ते स संदे जायते जाल्यारी एकच कूड जातात तेच परी क्रिस्त थंय घडटा आमी सोमेस्तांनी जुदेवानी आनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जणांनी आनी गुलामांनी एक जायचे सोम्या सवय पवित्र आत्म्याचें काम जात कात लेखी नासतना धर्म लेखी नासतना उंच नीच म्हळ्यार लेखी नासतना ब्रेस्त दुबळो म्हळ्यार लेखी नासतना शिकपी अशिकपी म्हळ्यार लेखी नासतना दादलो या स्त्री म्हळ्यार लेखी नासतना भुरगीं या तरणाटे म्हळ्यार लेखी नासतना हर एकल्याक एक कूड जावचे खातीर एक कूड सोम्या सवय एकवटांत आसच्या खातीर एकच आत्म्या थंय पवित्र स्नान घेतला ह्या जागे हें काम जायचें देखून ह्या खातीर आमी वावरूंक आसा आनी हें वावरू करूंक तुका कोण दिता सकत प्रेरण पवित्र आत्मो देखून सायच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता पोवन वो पवित्र आत्मो त्या शिसां समय नातलो देखून हे शीस भियान कांपोवन लिपोवन आनी कितें पळय आनी कावजेनेन काळो कांत आसले एक जुवांस वंजेल आनी आवस्वर 20 वळ 19-23 त्या सायतारा संजेर सुदेवांच्या बियान अळे जुदेवांचे बेन देखून वडोलां सांगलें तुमकां पवित्र आत्मो जाय जाल्यार तुमी धैर्यादीक जायचे केमाराके भियोवचे न्ही सेवाकांकी भियोवचे न्ही आनी तूं कोण पळय तुमकां वचनाका म्हणटा तांकां आनी कोणाकय तुमच्या वाड्यांतल्या गुरकाराक या आनी कोणाकय भियोवचे न्ही देखून हांगा बरें ल्हान हे जुदेवांच्या भियान आसले कित्याक तांचे थंय पवित्र आत्मो नातल्लो आनी तवळ जेजू तांचे मदे गांवत येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले जेजूक पळयतात ते कितें जाता मुखली वळ सांगता सोम्याक देखतस शी संतोष सोम्याक देखचे म्हळ्यार आतां आमकां जेजूक पळोवंक जाता की तो पवित्र आत्मा तुज्या थंय आयल्या वेळार तो तुमचे समय रावतलो सदां काळ आसतलो म्हणून जेजू कितें करता तांकां परत्यान दिसून तांकां म्हळें शांती तुमकां जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटा अशें म्हणून ताणें तांचेर श्वास सोडलो पवित्र आत्मा जावन आसा देवाचो श्वास पवित्र आत्मा जावन आसा जेजूचो श्वास भाव म्हयनो देखून तो आत्मा म्हणल्यार शब्दाक हांगा आत्म्या विशयांत हांव शिकोवन दिताना गुंडायन तुमकां आयकलां तें आत्मा म्हळ्यार न्यूमा म्हळ्यार वारें न्यूमा म्हळ्यार श्वास न्यूमा म्हळ्यार जीव न्यूमा म्हळ्यार आत्मो वारें पळोवंक जाताय श्वास पळोवंक जाताय जीव पळोवंक जाताय आत्मय पळोवंक जाताय देखून वाऱ्या बरी ताचें रूप तोय वाऱ्याचें रूप कोण तुमचो मांव तोय वाऱ्याचें रूप अशुद्ध आत्मो पवित्र आत्म्या वाऱ्याचें रूप अर्थ तस जेजून म्हळ्यार गे या पवित्र आत्म्याक म्हणून ताणें तांचेर तांकां थापाट दिवना थापाट दिले कितें केलो श्वास दिलो आनी म्हळें गेया पवित्र आत्म्याक पूण ताणें श्वास दिला त्या घडये तांकां धैर्य दिलें जेजूक पळोवन जेजू आसतना मात तांकां धैर्य पूण ते भियेले जेजू स्वर्गाक सोडून गेल्या उपरांत ते भियेले देखून तांकां सत्राय दिली तुमी जेरुजालेमांतल्या भायर सरून वसा न्हय आयच्या पयल्या वचपांत पयले वचप न्ही कालचें न्हय Acts chapter 1:4 वाचा Acts chapter 1:4 देखून तो पवित्र आत्मा तुमचेर येता पर्यंत जेरुजालेमांतल्या भायर वसा नाका म्हण कित्याक म्हळ्यार ऐका एक पावटी ते सांगता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सरून वचनाये बघा बापान बसयल्ल्या देण्याची वाट पळोवन रावा आतां तुमी आयकलें घे या पवित्र आत्म्याक म्हणून जेजून तांचे श्वास सोडलो वय मग तांकां पवित्र आत्मा मेळ्ळे त्या घडये जेजू सांगता आसले तुमकां हांगा धैर्य मेळटा गजाळा तुमी मग्नांत आसतना थंय भायर गेल्या वेळार तुमी भायर गेल्या वेळार धैर्यादीक आसा जाल्यार कोण तुमचे सवय आसाजे
तसो जेजू आत्म्या रुपार तुमचे सवे असायचे आनी तांकां शिसांक केदाळ फावो जालें देखून जेरुजालेमांतले तुमी भायर वचो न्हय देवान बसयलेलें देणें तो तुमचेर धाडटा पर्यंत तुमी जेरुजालेमांत तर रावात देवान बसयलेलें देणें कितें पवित्र आत्मो आनी वडो तुमी आयकलें पेंतेकोस्ताच्या परबेच्या दिसा उज्याच्या जिबे रुपार तो पवित्र आत्मो देवुल्ल्या उपरांत भियेले ते कावजेले ते लिपले ते काळोखान बसले ते कुळांक किळी घालून भितर रावले ते आज भाव म्हणून खरेंच पवित्रत्म तुझ्या ते असेल तुम्ही भियान हांगा लिपोवन रावा नाही ना कंत ना बेजाराय ना इराराय ना भिरांत कावजेनी आकांत कांयच ना सोडवून असो संतोष दिता तुका पवित्र आत्मो कित्याक पवित्र आत्म्याची एक फळ जावन आसा संतोष आनी एक फळ जावन आसा मोग आनी एक फळ जावन आसा ती वाचून काड सो पवित्र आत्मो तुजें तें आयल्यार ही सकट तुजें तें बरोवन येता कशें जेवल्या उपरांत पळय बरें करून बरें रुचीचें जेवलय आनी बरो देंग काडलो कुकन पूण आत्म्याचें फळ हे आत्म्याची फळां तुजे थंय दिसून येतात कशी मोग तुजे थंय संतोष तुजे थंय समाधान तुजे थंय सोसणीकाय तुजे थंय दयाळाय तुजे थंय बरेपण तुजे थंय विश्वासीपण तुजे थंय बळेपण तुजे थंय स्वदमन स्वनियंत्रण हें सकड ही पवित्र आत्म्याची फळां ही पवित्र आत्म्याची फळां तुका तयार करतात तुज्या आत्म्याची बाचावी जोडूंक पूण पवित्र आत्म्याची देणी तुका आसा जाल्यार ती तुजे पासत न्ही ती हेरांच्या आदाया पासत हेरांक ती फळां तांणी उत्पन्न करच्या पासत ही देणी तुका म्हाका आमकां दिल्यांत ह्या देण्या मुखांत हेरांतय ती पवित्र आत्म्याची फळां आमी उपजाशी करच्या पासत देखून हें देणें मेळ्ळ्यार तें पूर्ण दवरूंक न्ही भाव भयणीनो हेरांच्या आद्या पासत म्हणजे हेरांनी त्या पवित्र आत्म्याक देण्या रुपार स्विकार करून पवित्र आत्म्याची फळां तांच्या जिवितांत तांणी जोडून येतेश्ट फळ दिवच्या खातीर देखून देव कशी व्हरता आमी सगळ्यान ताची भुरगीं जायची म्हणून जांकां ताचो पवित्र आत्मो सोलोवन व्हरता ती जातात देवाची भुरगीं देखून आयच्या दिसा सर्वांक आमकां तसो पवित्र आत्मो सोलोवन व्हरून दी म्हणून मागया बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन समर्पिता जेजू समर्पिता जेजू समर्पिता तुझ्या सेवेक मुझे जीवित तुझ्या सेवेक मुझे जीवित मोगान तू स्वीकार कर मोगान तू स्वीकार कर काणिक जा मुझे सर्वस्व काणिक जा मुझे सर्वस्व समर्पिता जेजू समर्पिता जेजू समर्पिता म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जा म्हूण तुमी मागात सर्गींच्या मोगाळा बापा खरेंच तुज्या पवित्र आत्म्याद्वारे तुवें आमकां हांगासर एकवटायला आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हर एकल्या तें तो पवित्र आत्म्यान बिडार करून त्या वरवीं आमी हो संबंद हो एकवट सदांच उरोवंक मात न्ही त्या वरवीं एकवटान सदांच तुका महिमा दिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्प तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदुदारण सस्नाच्या देवा सर्व काळीन सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावर हांव खार म्हजे उदारण ताणें कोट घेतलें तो मौन हेसालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जेत व्हरून पुना जिवंतपण उगड्या पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका झोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन ताणें एका स्थळ्यान आमी गायता तलवाराचो सर्वेस्प तो सर्गानी संसार भरला तो
तुझ्या संगीत तुका जय, संगीत तुका जय, संगीत तुका जय. सर्वे स्फोराचे नावे एका नावाचे जय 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 जय. संगीत तुका जय, संगीत तुका जय, संगीत तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेचात उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जवान जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशें सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमच्या पसत आनी समेज मनशां पसत वारो वतलें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडतो सगट परगत जिसु जीवन सारा, जिसु नव्या बापा आजच्या मरणासून ताचे पुनर्जीवनपण आमी भक्ती निवडा आस करता म्हजी जिवित सुंडे सडवची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका देन वाचता. जेजूची कुडान रगत सोबतीला आमी समेज तांकां पवित्रत्न एकठांय खर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पर के प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पयस तुमचे देव पर जेसो तुजे पुता जेजू क्रिस्ता तुमी सोडवून दामोळ कल्ल्या बावट सवय आमचे बावट गट कर कर त्यास एकवटांत आमी जे शंकर त्यास उजवाडांत आमी सला शंकर त्या सदैव एक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेज तांकां तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेज तांची दया खर म्हणून आमी मागता. आमकां मरे देवाची सांगाते बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मानवल्या आतां सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुम्या सडोंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नांतार मोरनांतले सवताच्या कोडपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्क्याच्या आशांतले मारकारकाच्या पेडेस्टेडले सवताच्या काळोखांतले सरेतीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्त काय ददोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशें ल्हानवी काय तुमकां दे. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताची आनी भरवो शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुलतें सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. सुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुजे पयसच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे पारमें तिका आनी आमकां शांती दिन एक फोटान सांबाळ. तुजे नाराज वर्सां येता ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदांच काल तुमचे सुमे आसो. आमकां शांती दिया शांती तुमकां. देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेव करता ती आमच्या जरत्यांनी केस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या कुडीचेर तुजो आशिर्वाद देवन येवं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराच्या नेमा सरोंचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी.
क्रिस्ताची कुडेन रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन जेसू तुवेगी काळजान म्हज्याची आशेता समजा तुका जेसू तुवेगी काळजान म्हज्याची आशेता समजा तुका तुझा लायकान सर्गीचे विवंतान बघूंचे तुझा लायकान सर्गीचे विवंतान बघूंचे देवी सस्ते सदा करचे खालसांगे सोमिया तुका आवाशता जिणियेन मोजा सदा तुका लालता सारता तुझ्या पोचतो म्हाका सोमियांचा तुजो संगात म्हाका काळजांगे सोमिया तुका आवाशता जिणियेन मोजा सदा तुका लालता सारता तुझ्या पोचतो म्हाका सोमियांचा तुजो संगात म्हाका प्रार्थोया बापा वर्तो संतोष आज आमकां 3 दीस तुवें आमकां हांगासर तुज्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा मुखांतर एकवटायले मात्र न्ही तुवें आमकां दिल्या ध्येया मुखांतर तुका महिमा दिवंक तशेंच हेरांच्या आदाया पासत तो हे मागणें चलोवन व्हरूंक तुजें उतार धैर्यान प्रगट करूंक मात्र त्या उतरा मुखांतर सर्गीची जाणवाय जोडूंक की तुवें आमकां वाट उक्ती केली आनी कितें बरेंपण आसा तें सकड तुज्या पद्दत जेजू तें तुवें आमकां साक्षात तरान पळोवचें भाग्य तुवें आमकां जोड दिलें देखून ह्या फुडां संपूर्ण तरान तुज्या पुता जेजूच्या एकवटांत आसूंक ताजो फाटलाव करूंक ताजो मोग करूंक आनी ताणें बसयलेलो तो पवित्र आत्मोन जोडून सदांच तुका कितें मानता तें जिवीत जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पाव तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्वपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवंक वेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या मॅक्स केटरसाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण केल्या दानीचेर हांगा सेवाक दितल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशेंच हांगा येवन देवाचे वता सत मानून जेजू वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून या क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाचे वडोवपाक